हॅलो गायज, वॉज ऑन अ मिनी ब्लॉग 18 लाईफ इन कुवेट. सकाळ बाहेर सरलो आणि म्हाका पळय कितें दिसती पडले ते मॉन्स्टर. आणि तुमकां आयज सगळ्यांक खबर आसतली दिवाळी म्हणून. त्याचे खातीर सकाळीं उठलो, पयलीं न्हालो, देव पुसले म्हाजें, देवाक दिवय लायलो आनी देवा कडेन बरें मागलें सगळ्यांचें. आनी मागीर म्हटलें फोव करया म्हणून फोव केले, रोस केलो आणि खरेंच म्हणटा एकटो आसून सुद्दां इतलो बरो रोस जाल्लो. खरेंच घराचो उगडास येयलो. तेज्या खातीर म्हाका फोटो धाडलेले गोंयच्यान. हे पळय बाबू काराटी फोडटा तो. आनी बायन काय बरी पळय रांगोळी घातलेली, ती खरी बरी घातलेली रांगोळी. आनी बारीकशें डेकोरेशन केल्लें तेंच्यांनी, लायटनींग. तुमकां खबर आहा गोंयांत लायटनींग करता म्हणून दिवाळेक सगळ्यांच्या घरान लायटी आसतल्यो. आनी मागीर ड्युटी पडली म्हणून भायर सरलो. भायर सरता तेन्ना पळयता जाल्यार क्लायमेट पळय काय बरें. आतां थंडी येवपाची आसा पूण आजून येवंक ना. हय, कित्याक पावस पयलीं पडपाचो, आजून पावस पडना. पावसूय दाखयतलो तुमकां कुयटाचो कसो पडटा तो. आतां पावस पडटा खंयची मागीर थंडी येता. आनी थंडी तशीच येता, गरमी आसता तितली थंडी येता हांगा. येस, मागीर घरा कडेन गेलो कित्याक आयज ड्युटी इतली नाशिल्ली म्हणून घरा कडेन वचून पिक्चर पळोवया म्हटलें. मागीर च्या घेतली आनी पिक्चर पळोवपाक लागलो. आयच्या खातीर इतलेंच. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज.